सध्या क्लोजिंग इफ्फीन जे घडला अख्ख्या संवसाराक कळ्ळें, सो हेजेर तुमी कितें उलोवंक सोदता? पळय, रणवीरान जे तोंड वांकडें करून जे देवाची हें केलें आमकां कोणाक बरें दिसूना. पूण करतलो कितें? तो एक एक्टर, तेका तरी तें सोबाना, कळ्ळें न्ही. आनी ते कांतारा पिक्चरान जे देवाचें हें आसा पळय न्हू, ते तेंच्या गांवांत त्या त्या भशेन देवाक सगळे सजयतात, नटयतात आनी त्या प्रमाणे हें करतात. आतां केरला बिरला पळयला तुमी, तेंचे देवाचे ते दोळे बिळे हें करप. आमी तेंकां हांसूंक शकना की प्रत्येकान देवानी जो ड्रेस केल्लो आसा त्या प्रमाणे ते दाखयता. आनी एक एक्टर हो पळय आसा एक्टर, त्या रणविरान तेणें तशें करप म्हणजे खरें म्हणजे जाल्यार ही मूर्खपणां. कित्याक तें करूंक जाय आसलें? आनी मागीर तो सॉरी म्हणटा आनी काडून उडयता म्हणजे कितें? एक तर तुमी चूक करता. फाल्यां जर तुकाय तो एक्टिंगाचो जर त्या कांतारा हेचो जर तुका मेळ्ळेले रोल जाल्यार तूं तें करचो नाशिल्लो. कितले तरी तुवें एक्टिंगा प्रमाणे केला, पण दुसरो कोण करता तो वयर सरता म्हणून काय कितें ताका चाळयला काय कितें असो दुबाव वाडटा. आनी दुसरें पळयलें न्हू, सबंद इंडिया भितर आमी हिंदू धर्माचे कितले तरी आसा, एकूच संघटना ताका लागून आवाज काडटा. बाकीचे संघटना खंय गेले? बजरंग दल गेले आनी कोण आसा ते सगळे हे जर आसलेले ते खंय गेले? आमचें म्हणणें अशें आसा, दल अशी भरपूर आसा, हिंदू धर्माचे दल आसा. हे दलांनी आतां कोण्णे तेजे जावना. कित्याक? तो एक्टर म्हणून तेज्या विरुद्ध आवाज काडूंक ना. तो जर गरीब कोणी जर आसलेलो जाल्यार तेका तुमी कांय म्हणची नासली, तेका तुमी हें करची नासलेली. तेका हाडून तुमी हाडा, तेका पिटा, तेका मारा, तेका करताले. आनी हे राजकारणी लोक अशी आपल्या लोकांक दुखली ना, चला बोवाळ घाला म्हणून. आतां कित्याक करूंक ना? म्हणजे पैसा फेक तमाशा दे. तो रणवीर आहा तो सामको पैशाकार आनी बरो एक्टर, फामाद एक्टर म्हणून तेजे ते बंद दवरला, कांय करिनासतना असो आमकां दिसता. लोक हेच तर आसा न्ही, गरीब आसले ताका पांया कडेन चिड्डू बसप. मौज माती मरे कोणूय खणटा, फातर कोण खणूंक वचना. फातर जो आसा ताका खणूंक वचना. कण करपाक हो तो फातर तो खणूंक वचना. कोण माती आहा ती खणटा रोखडे फावड्यान सुद्दां न्हू, बेश्टे हातीन सुद्दां अशें शक्य करता. तसली गजाल जाल्या तेका खरें म्हणून जाल्यार बरें हें जावपाक जाय आसलें. देवा धर्माचें हें करपाक तुमी एक तर एक्टर, तुमकां हे सगळे रोल मेळोंक शकता, तुमी तें करूंक शकता. ते कांतारा फिल्माक लोक वालोर दिलो तेका आनी तेका तो चाळोवन दाखयता म्हणजे आनी कितें म्हणटलो कितें? म्हणजे तेजी बुद्धी पळय आसा ती सकयल दोपरा कडेच उरल्या, आनी कांय ना अशें म्हणपाक हरकत ना. आज खरें म्हणजे जाल्यार सबंद हिंदू धर्माचे जे जे आसा, इवन क्रिस्तांव लोकांक सुद्दां कितें रे पिसावला हो अशें म्हटलें लोकांनी आमकां सुद्दां. कितें हो पिसाले जे तोंड बीन वांकडें करून दाखयता कोणाचोय जावं ते हें आसा न्ही. कोण कित्याक उलोवंक जाय दुसऱ्या धर्माचे? जाती बद्दल थोडे आसात ते मातशे अशे फोंड मारपाचे, कोणाकूय कितेंय म्हणपाचे आनी चिकल ओडून घेवपाचे आनी मागीर सॉरी बी म्हणनासतना पॉलिटिक्साच्या प्रेशराचेर बिंदास भोंवपाचे असलें चल्लां. हे पॉलिटिकली पळय हें आसा, तेच जर आमचे सारके कोण जर आसलेले आमकां फडफडीत व्हरून मारतले आसले, फडफडीत उगडास दवरना, भितर तरी व्हरोन बडयतले आसले. खबर आसा न्ही, हे असलें चल्लां हे हितून. हांगा हेंचें म्हणपाचें मात्र आसा, हिंदू धर्म धोक्यान आसा, हिंदूचें नांव पिड्ड्यार करता, जावं हिंदू कोण वाली ना जावं ना. हे राजकारणी लोक खंय न्हिदलेले? तेणे आनी ते बी येवन गोंयान म्हणपाचे इफ्फीच्या वेळार. तुज्या घरा कडेन कर मरे ती नाटकां, तुज्या घरा कडेन तुवें नाटकां करपाक जाय. ताका हांगा इफ्फीन येवन तो येदो व्हडलो हें करपाची गरज नासली, ताका गरजूच नासली इफ्फीन येवन हे सगळे बोवाळ घालपाचे. इफ्फीचे जे ऑर्गनायझर असलेले तेंच्यांनी सुद्दां सॉरी म्हणूंक जाय. आनी जे हजारांनी लोक बसलेले, कितें फक्त हिंदू संघटना हिंदू म्हणून वावरता अशें न्हू, बाकीचे खुबशे हिंदू लोक आसलेले त्या वेळार हजारभर लोक आसलेले. जेणे हो प्रोग्राम आयोजीत केला त्या प्रोग्रामवाल्याकूय सांगूंक जाय आसलें, तेकाय एक नोटीस गोवा सरकाराच्या वटेन तेका नोटीस वळोवंक जाय. तेणें लोकांक हाडटाना हांगा पळय एक्टर हाडटा तेन्ना तेका सांगूंक जाय की बाबा अशें तशें नाका जाल्लें कितें करूं नाका. एक तर तुमी सगळे आपल्याक जाय तशें ओपन येतात, पण हे असले देवा धर्माचे तुमी खंयच्याय धर्माचे जावन हेंकां कोणाक रायट ना हे सगळे अशें तोंड वांकडें कर आनी हें कर आनी तें कर दाखोवपाक. इतलो लोक थंय बसलेलो आसलेलो, म्हाका तूं सांग कित्याक त्याच वेळार तेका हें करूंक ना? त्याच वेळार खरें म्हणलें जाल्यार हें करपाचें म्हणजे ते तुमी सांगलें न्हू मोव मेळटा थंय खणटा म्हणून. तुमकां हें नासलेलें तुमच्या जाती बद्दल धर्मा बद्दल तुमकां अभिमान ना, तुमकां प्रेम ना. तो खंयचो कर्नाटकाचो म्हणून तो देव थंयचो म्हणून तुमी ओगी रावले? तुमी तो थंयचो कांतारा तो थंयसरलो देव म्हणून तुमी ओगी रावले?
म्हाका एक प्रश्न विचारूंक जाता आनी कित्याक तेजेर एक्शन जावंक ना जेणे आयोजीत केला प्रोग्राम तांकां पयलींच सांगूंक जाय आसलें असले नाका जाल्यार तुमी कितें करपाक बिरपाक सांगू नाका तांकां असले सांगा म्हणून जे लोक येता तांकां कांय खबर ना जाल्यार खबर ना कितें तेणे कसले कसले एक्शन केले ते रणवीरान कसले कसले पिक्चरांनी काम केल्या ताका खबर ना तो हिंदू न्हू मागीर कित्याक हे अशें केलें आनी लोकांनी कशे ओगी रावले थंयच तेजेर फातर मारले ना कित्याक थंयच तेजेर कितें हें केलें ना उठून प्रोग्रामाक सोडून कित्याक गेले ना लोकांनी हें करपाक जाय आसलें म्हणजे तुमकां दाखोवपाचे दात एक आनी चावपाचे दात एक तुमकां धर्मा बद्दल कांयच ना आणि एक मॅडम त्यांनी तोंड वाकडे मोकळे केले ते एक वेगळी गजाल त्यांनी देवाक भूत म्हटले देवाक आनी भूत म्हणटा देवाक देव भूत आसता मागीर तो भूत म्हणटा तशी देवा ताका दाखयतलो पळय कितें आसा मरे आमच्या गोंयांत न्ही जशें आतां हांगा खंय ते पर्वरी आमचे ते रस्त्यार आमचो हो आसलो राखणदार कापेश्वर ताका काडला आनी कसो वयर सकयल कितें कितें करून नाचयला दाखयता हांगाच दाखयता हे पळय म्हणटात न्हू हे हांगाच दाखयता हेंकां भूत बीत म्हणपाची गरज ना ताका जाय जाल्यार न्हू रणविराक काडून खंय तरी रानान व्हरोन दवरून न्हू तो दाखोवंक शकता ताका आपलो पावर कितें पळय तो त्या देवाक जर वायट दिसत न्ही आमची पयलींची म्हण आसा ते राखणदार पळय आसा जागो राखता ते जागे पळय राखपी राखणदार बी आसा बोडगेश्वर आसा साकळ्यो आसा बोगदेश्वर आसा हे सगळे आमचे पळय राखणदार आसा हेंकां जर तिडक मारी हेंकां खंय काडून आपटितले म्हणून खबर ना आनी तो भूत बीत म्हणपाक आनी मागीर तो सॉरी म्हणटा हो स्वताच भूत जाला तेजे पयना तो अवतार आतां पयलीं भशेन ताका लोक कोण वालोरूय करिना तेजे ओवर एक्टींग चड जाल्या आनी ताका लागून तें तशें जालें तो स्वता भूत आसा म्हणून तो असले आमच्या राखणदारांक तो असलो म्हणूंक पावलो हो राखणदारांक तो असो म्हणूंक पावलो तेजे आनी कितें उरलां तेजें उरलां कितें ताका तें ज्ञान ना आनी एक्टर जाता खंय वयलो एक्टर जाता ताका खबर ना तो आतां इतली पिक्चरांनी काम करता तांकां तेंचे डायरेक्टर आसा ते समजयना हांगासर हे चल्ला गांवांत तें चल्ला शहरान ह्या देवाची हें करता रानान ह्या देवाची हें करता खबर ना एका व्हरोन रानान ते धनगर बिनगर रावता पळय थंय व्हरोन सोडूंक जाय मागीर ते भुताचे कळटले ताका ते आमच्या राखणदाराचे कांताराचे कळटले ताका तो देव काय कितें म्हणून ते आनी मागीर सॉरी म्हणटा सॉरी आनी कित्याक म्हणटा तर भुताक तूं सॉरी कित्याक म्हणटा ते आनी कित्याक म्हणटा एटिट्यूड चड जाला तेजे अति ते माती तेजी ताका आतां देव ताका आनी तो देव मरे दवरिना ताका वयर आतां आनी काडचो ना तो सकयलूच पडत गेलो फुडल्या वर्सा पर्यंत तेजी कितें हालत जाता ती पळय हांकां फकाणां दिसता जाग्याकार देंवचार बी आमचे पळय राखणदार आसा तेंची दिसता हांकां फकाणां हे राजकारणांक हे फिल्म स्टारांक हे व्हडले व्हडले बिजनसमॅन आसा बी न्हू तांकां फकाणां दिसता पण जेन्ना ते चाळवता पळय न्हू हांकां नाकान णव येता उगडास दवर